This headline is sponsored by Parul University. यहाँ पॉसिबल है। फामिलीन अजून घेवन सॅम्युअलाची कूड व्हिडिओ व्हायरल करतले आड एसपी कडेन कागाळ, प्रकरण क्रायम ब्रांची कडेन दिवचें, आमदार कार्लुसाची मागणी। गोंयभर कोयर वेवस्थापनाचे 12 ब्रेस्तार, पालिका पंचायतीचो मॅनेजमेंट फेल, रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी, वडयतल्यांचेर नजर दवरूंक ताळगांवां सेक्युरिटी गार्ड। हायवे वा रस्त्या कुशीक कोयर वडयतल्यांचेर पुलीस दवरतले नजर, रस्त्या कुशीक लायिल्लीं झाडां सांबाळपाक सेल्फ हेल्प ग्रुप मुखार आयल्यार सरकार मानधन दिवंक तयार। रेव्हन्यू मंत्री सुभाष फळदेसाय रानां खात्याच्या अधिकाऱ्यां मदीं बाचाबाची, जागेंत 10 वर्सां फाटीं वडयल्लो मायनींग डंप ग्रावंड करूंक गेल्ले कडेन केस्तांवां। शिरगांव कुटुंबीक वादांतल्यान शिवसेना शिंदे गटाचो फुडारी उपेंद्र गांवकाराच्या घरांत फारपेट, गुळी दारांतल्यान सरळ घुसली सोफांत, हल्लो करपी ताच्याच पुतणे, दोगांक अटक। गोंयचो हेल्थ सर्वे इंडेक्स सामको वायट, गोंयकारां मदीं ऑबेसिटी, डायबेटीक, ब्लड प्रेशराचे दुयेंती वाडटात, जतनाय घेवची, मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो हुस्को। वेर्णा आयडीसी वाठारांत स्पिडीन वचपी ट्रकान घेतलो 5 गोरवांचो जीव, एक गंभीर जखमी, ट्रक ड्रायव्हर फुजो।